गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतली म्हणून. ओके. आणि ते आज हा फ्रायडे मॉर्निंग आणि फ्रायडे मॉर्निंग मीन्स माय हॅपी मॉर्निंग. कित्याक जाणा सॅटर्डे संडे हॉलिडे न्ही म्हणून. आणि आज न्ही म्हाका चड लेट जाले गाईस जाणा. आणि अजून माझी भाजी हिंगा जाता आणि स्टिफन गेला पलाक सोडूंक. आणि हांव म्हाका चावय पिवंक जाय. चाव दवरलेली आहा थिंगा टेबलार. हांवें चिंतले स्टार्ट करूं की ना व्हिडिओ म्हणून. तर चिंतले चला स्टार्ट कोण सोडटा म्हणून. ते माझी भाजी न्ही हिंगा जावंक लागला आनी थोडी उरला ती. पोटॅटोज न्ही मातशे कच्चे आहाय तर ताका मातशें आतां शिजूंक जाय म्हणून हांवें दवरला. आणि हिंगाच म्हाजो हिंगा टिफीन वेट कोत्ता केन्ना ती भाजी जाता आणि केन्ना हितून पडटा म्हणून. तशें तें न्ही कॅबेजाची भाजी आहा. ओके. कॅबेज आनी पोटॅटोज. जाल्यार आतां अशें म्हणलें कामाक लेट जाला धांवता फटाफट. ते बरें ओत आनी स्टिफन रावला आसतलो. फोन केलेलो तेणें म्हाका एक पाटी पूण हांव रेडी नासलेलें न्ही. वचूंक लागलें आतां कामाक आनी बसला पात्रांव ड्रायव्हिंग करूंक लागला. आनी न्ही एणें गुड मॉर्निंग हूय तुमकां. आनी एणें न्ही हे एज्युअल स्पिकरार म्हाजो आजचो व्लॉग लायला. आणि आता हांवें बंद केला. म्हाका हिंगा उलोवंक मेळना खायना. व्लॉग लावन थिंगा ड्रायव्हिंग करूंक लागला ऐकीत. हांवें सांगलें बंद कर म्हणून मातशें म्हाका उलोवंक दी म्हणून. मागीर आज उलयना जाल्यार तुका फाल्यांचो व्लॉग केसो मेळटलो. तर तशें न्ही तें. आनी आज न्ही सांजे हांव येवपाचें आहा बसीन. बस एडवेंचर करूं हूंय ते हो पात्रांव. आतां मातशें वय बस एडवेंचर हूंय बरो आहा हो एडवेंचर. हिंगा कांय ना. हिंगा तर बसीन ट्रॅव्हल व्हेरी इजी न्ही गायज. ये कितें म्हणटालें हांव. आणि वेदर से बरो हाय. ब्ल्यू स्काय आणि टेम्परेचर 10 दाखयता हूंय. आनी सांजेर मेळया म्हणलें तुमकां. कामासान येता जाल्यार हांव मेळटलें ऑन द वे. नाजाल्यार डायरेक्ट घरान. ओके. सुटली आतां कामासान. आतां वयता घरा. वारें बरें आसा. वेदर बरो आहा. म्हाजी बस सुटली गाईज 6 o'clockची. आणि जस्ट गेला आता थिंगांतल्यान जाणा. मातशें 1 मिनटाक लागून लेट जालें. रावल्या दुसरी बसीक 6:15 एक आसता न्ही ती दोत्तले आतां. आनी हिंगा न्ही सकयल एक वो आहा तो पांयांक फुडें येता गुडी आनी आतां हिंगा न्ही हांव बसीची वाट चयता कितें खावंक जाणा. म्हाजे नट्स ते म्हाजे कॉलिगान दिलेले. हांवें गेले फाटी बी तुमकां म्हाका दिसता बसीन येता आसतना सांगलेलें हे नट्स न्ही ते कॉलीग दिता म्हाका. बरें आसता हां रोस्टेड नट्स. ते घरा सावन रोस्ट करून हाडटा आनी न्ही आपूण खाता आनी म्हाकाय दिता. बस येयली आनी न्ही आतां बसीन बसलां हांव. आनी न्ही हे सायडीक हांव बसला ते थिंगा चड वोत आहा गायज. पूण तरी पासून हांव बसला. कित्याक जाणा ते थिंगा विंडो न्ही मातसो व्हडलो आहा. आनी म्हाका न्ही तुमकां बायलो व्यू दाखोवंक जाय वयता आज सगळीं न्ही खबरो बसीनूच बसून मारूंक जाय. ओके. कित्याक जाणा हांव फाटल्यान बसला आनी फाटल्यान कोण बी ना. आज चान्स पडला म्हाका. गेल्या फाटी हांव बसीन येयलेलें तेन्ना फाटल्यान 2-3 जाणां बसलेलीं आनी तितूंतल्यान एक चेडूं पर्सन उलयतालें. तर म्हाका मागीर तुमचे बरोबर चॅटींग करूंक मेळूंकूच ना बसीन बसून. तर आज मेळ्ळा चान्स. आज सोडना हांव. आनी हे म्हणटालें जाणा हे संडेक न्ही आमचे हिंगा पाकान आमी गेलेली गेल्या फाटी पाकान थिंगा न्ही फेर लागपाचें आहा. तर आमी थिंगा वचून सोदताय. गेल्यार न्ही तुमकांय घेवन वयतली. ओके. तुमकां आनी कशें सोडपाचें न्ही. आनी म्हाज्या सामकान न्ही बसलेली हाय मनशां म्हणलें हिंगा न्हू फाटल्यान न्हू मातशें फुड्यांची सिटेर तेंची चिंता आसतली. हे कितें बडबड करूंक लागला म्हणून एकलेंच. तशें तें. आनी स्टिफन पात्रांव से सांगतालो न्ही एडवेंचर म्हणून. कसलें एडवेंचर से सुसेगाद बसून वयपाचें न्ही. हिंगा पब्लीक ट्रान्सपोर्ट कांय हें ना म्हणल्यार हेडेक ना तेजी. सुसेगाद ट्रॅव्हलिंग करूंक जाता. कांय टेंशन ना. आज न्ही बसीन तितली रश ना जाणा. नाजाल्यार चड रश आसता थंय ते. खाली येशी खबर ना सगळीं खंय गेल्या भोंवंक गेल्या काय. आमी अशी म्हणटा. नेक्स्ट स्टॉप माझो हा. सद्दां हांव तुमकां बस दाखयता. आमच्या किचनासान तितूनच हा बसीन. तर आतां देंवतलें नेक्स्ट स्टॉप. ओके. काराच्या भितर वयपाचें मन करना जाणा. इतलें बरें फ्रेश एअर येवंक लागला हिंगा भायर थंड.
आनी गरमी आनी तेन्ना आनी चड बरें लागता फ्रेश एअर घेवन. आतां तुमकां गारान वचून मेळटा हांव. उरलेली खबरो न्ही गारान वचून मारया म्हणटा. आज चड खबरो मारली न्ही. हाव आर यू? I'm fine. Say good evening to my friends. Good evening, friends. How was your day today? It's fine. Good. How was your day? It was good, yeah. आता न्हावन धुवन फ्रेश जावन आता येयला तुमच्या सामकार पोत्तून. ओके. आनी आता हांव कितें करूंक लागला जाणा म्हाकाय न्ही चड कितें म्हणटाय तें उगी एक जाग्यार बसूंक जायना. जेन्ना रेस्ट मेळटा चंय तेन्ना रेस्ट घेयना. काम आसता चंय तेन्ना मागीर कंप्लेन करीत रावता कामाक वचूंक जाय. आतां चंय आज फ्रायडे इवनिंग हांव बरें रिलॅक्स करूंक जाता आसलेलें पूण म्हाका कितें ना कितें करपाचें. चंय गायज हिंगा बावलान सेमोलिना म्हणल्यार रवो आनी हिंगा कॅश्यू नट्स आनी रेसिन्स आनी हिंगा आमची अमूल घी. तर आता तुमकां कळलाच आसतलें हांव कितें करूंक लागला तें इतली वस्तू चोवन न्ही. हांव करूंक लागला रवो म्हणल्यार शिरो आनी तेका आनी बी कितें सांगताय आसतलें म्हणल्यार हिंदीन सांगताय न्ही सुजी का हलवा तशें तें. तर चला आतां करुया. आनी तें हिंगा म्हाजी हांडी न्ही हिंगा दवरलेली हांवें पयलीं ती गरम जावन न्ही मागीर हांवें तेका बंद केलें पोत्तून हांव खबरो मारतालें म्हणून. तर आतां सगळ्यान पयलीं न्ही हितून हांव घालता कितें जाणा अमूल घी. ओके इतलें पुरो जातलें म्हाका दिसता. घी घायली तशी मेल्ट जाली कित्याक जाणा आयदोण न्ही बरें गरम जाल्लें पयलीं सानूच. आतां हितून हांव घालता कॅश्यू नट्स आनी रेसिन्स. पयलीं कॅश्यू नट्स घालता. चला सेम मातशें ब्रावन जालें न्ही काडटा एका बेगीन. कॅश्यू नट्स हांवें न्ही काडले कित्याक जाणा इतलेंच म्हाका ब्रावन जाय आसलेलें तर हांवें काडून सोडलें तेका. आतां घालता हिंगा रेसिन्स आनी ते घालता. ते घालून मातशें तेकाय लायट फ्राय करून घेता. ओके रेसिन्सूय न्ही बेगीन जाताय. हेजी म्हाका चड भिरांत दिसता बेगीन मागीर जोडीच म्हणून. फुल्लें न्ही तें आतां काडून सोडटा तेका. आतां म्हाजे रेसिन्स आनी कॅश्यू नट्स दोनी बरें हांवें फ्राय केलाय घियान. आतां टर्न हेजी म्हणल्यार रव्याची. ओके चला करुया. आतां घियेन न्ही हांव घालतलें रवो स्लोली घालता आनी क्विकली हालयता नाजाल्यार हो रवो जोडटलो सकलसान. घी बरी गरम आनी म्हणून आतां एका स्लो गॅसीर न्ही बरो भाजून घेता रव्याक. जेन्ना मुसर मातसो अशें तेजो कलर चेंज जायना आनी मातशें बरो वास सुटना अरोमा तेन्ना मुसर बरो भाजता. आनी आज न्ही हांव गुलगुले करपाचे आसलेले गायज. कित्याक जाणा थोडे दीस पयलीं हांवें केलेले गुलगुले तेन्ना म्हाका कमेंट येयलेले की हांवें गुलगुल्याची रेसिपी दाखोवंक ना आनी दाखय म्हणून कोणें सांगलेलें. तर हांव न्ही आज बसीन बसून तुमच्या बरोबर खबरो मारतालें तेन्ना चिंततालें की गुलगुल्याची रेसिपी न्ही आज हांव वचून दाखयतलें. थोडेशे गुलगुले करता आनी दाखयता आनी हांवूय खाता म्हाकाय खावंक मेळटलें ते भाण्यान. तर अशें चिंतून हांव येयलें आनी मागीर जेन्ना हांव करूंक गेलें न्ही तर फ्रूट बास्केटान एकूच केळें गायज. आनी मागीर एक केळें आसल्यार आनी कितें करपाचें म्हणलें न्ही. ते केळें चड आसलें न्ही म्हाका बरें लागता म्हणून. ते बेश्टें नांवांक आनी कोण मागीर फायदो कितें तर तशें तें. तर हांवें मागीर चिंतलें कितें करूं कित्याक म्हाका न्ही क्रेविंग येयलेलें कितें तरी अशें गोड खावपाचें आज. तर हांवें चिंतलें चला शिरा कोत्ता. मग तुजो कितलो आशिलो तितलोच लाभोंक ना म्हाका परतून हांव जल्मून येतलो मोगा मुना पोंग तुका. मग तुजो कितलो आशिलो तितलोच लाभोंक ना म्हाका परतून हांव जल्मून येतलो मोगा मुना पोंग तुका. चलाय कांतार म्हणीत न्ही म्हाजो शिरा न्ही रेडी हा. आय मीन रवो भाजून रेडी हा. ओके गायज हिंगा न्ही म्हाजो आतां हो रवो बरो जावंक येयला आनी तेन्ना मुसोर न्ही हांवें कितें केलां जाणा हिंगा अर्दें उदीक आनी अर्दें दूद घालून न्ही हिंगा हांवें गरम करूंक दवरला. आनी हांवें खंयच्या बावलान रवो घेयलोलो तेच बावलान मेजर करून न्ही एक बावल उदीक आनी एक बावल मिल्क मिक्स करून गरम करूंक दवरला. आतां तें गरम जावंक लागला तेन्ना मुसोर हिंगा आनी हालयता
आता हे दूध आणि उदीक न्ही गरम जालें तो हातून न्ही वो येलो फूड कलर हा ओके. तर वो येलो फूड कलर थोडोसो घालून न्ही रेडी दवरता. बरो येलो येलो शिरा जावन दी म्हणटा आमचो. हितून हांव हे घालून सोडटा. हो डेंजर टास्क जाणा. एक तेगे हे घालता आसतना न्ही केन्ना केन्ना उडता. आतां न्ही दूध आनी उदीक घालून एका बरो हांवें मिक्स करून घेयलो 2 मिनिट आनी आतां सगळें उदीक आनी दूध न्ही हितून एब्जॉर्ब जाला. से आतां हांव एका स्लो दवरता फॉर 2 मिनिट्स ओके. चला गायज आतां न्ही हांव से शुगर हा ही हांव बेश्टे अंदाजान घालता ओके. मेजरमेंट बीन कांय करची ना. बरो दिसता. आतां शुगर घालून बरो मिक्स दिता. बरो सॉफ्ट जाला म्हाजो शिरा. आतां हितून आनी 1-2 वस्तू वसूंक जाय गायज. मिक्स दिवन न्ही हांव चॅक कोत्ता गोड आनी जाय कितें म्हणून. जाय जाल्यार आनी थोडेशें शुगर घालतलें. चलाय घालया कार्डमम पावडर आनी हे हाचे आमचे फ्राय करून दवरलेले ते कॅश्यू नट्स आनी रेसन्स तें घालून सोडटा आनी एक बरोबर बरो लास्ट एक मिक्स दिता आनी मागीर जालो म्हाजो शिरा रेडी. येलो येलो. तर से फ्रेंड्स सांजच्या टायमार एक प्लेट शिरा आनी गरमा गरम नायस स्ट्रॉंग कॉफी मेळ्ळ्यार मागीर सांगपाचेंच कितें न्ही. आतां खावन दाखयता तुमकां केसो आहा तो ओके. यम्मी. आतां रात जाला आनी म्हाजी बॅटरी जाला डावन. तर आतां थोड्या टायमान न्हिदूंक वयपाचें. तर आज 2 कॉमेंट येयल्याय तुमचे की स्टिफन न्ही खंय काम करता म्हणून. तर हांव सांगूंक सोदता तो न्ही एक स्पेर पार्ट्स कंपनी आहा पळय थिंगा काम करता आनी हांव खंय काम करता म्हणून तें विचारला. तर हांव न्ही एज एन अकाउंट एसिस्टंट काम करता आनी स्टिफनाचो टायमींग म्हाजे भाशेन सेम ना कितें म्हणून विचारला. तर हांव सांगूंक सोदता तेजो टायमींग न्ही मातसो डिफरंट आहा ओके. म्हाजे भाशेन सेम ना. तर चलाय हे आन्सराच्या बरोबरूच न्ही म्हाजो आजचो व्लॉग हांव हिंगा सेंड कोत्ता. आनी तुमकां जर म्हाजो आजचो हो व्लॉग बरो लागलो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायबूय कराय कोणें करूंक ना तेमी. आनी फाल्यां परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन एक बरें कितें कॉन्टेंट घेवन. टील देन टेक केअर अँड बाय.